हांव सांग मानेल गोमीस आनी तूं हिंगा आयज हेका येयलोलो ओपीडीक येयलोलो ओपीडीन येयलोलो म्हाका इस्किनीच्या दोतोराक मेळोंक येयलोलो एक दोतोर ना थिंगा लोक थिंगा भरला आनी दोतोर दोतोराक इश्यू दिवन अपमान करूंक जायना कित्याक सांगता तो शिकलेलो मनीस आनी तेणें जायते त्रास काडून आमकां तो दोतोर आसा म्हणून आमी आसा हय दोतोरा शिवाय आमचें जिवंक जायना पयलो देव मागीर दोतोर मागीर मनशा कडेन पयशे आसता रे कोणा कडेन पयशे व्हडले न्हू दोतोर ना जाल्यार खंयचोच मनीस वाचोंक शकना तो देवा फाटल्यान आमी दोतोर म्हणून मानता आमी ताका मानता दोतोर कित्याक देवा सायडीन तो दोतोरूच पर आतां तुमी हें जें पळय जालें इन्सिडेंट जालें तेजे बाबतींत तुमचें कितें आहा म्हणचे तरेन तो शिकोवन आसलोलो आमचो एमएलए नाही मिनिस्टर तो शिकोना शिकलेलो मनीस जालोलो जाल्यार तो अशें ते भाशेन वागचो ना तेणेन इन्सल्ट लोकांक करपा नासलो त्या दोतोराचे मास्क काड आनी वयल्यान त्याच्या बोल्सांतलो हात काड अशें सारको म्हणजे ताका इतलो लॉस केला तेणें ह्युमिलेट केलो हय म्हणजे ताका एक कचरो केला रस्त्यार लोक भोंवता तर आतां तेणें अपॉलॉजी दिली पळय ती ताका दोतोराच्या सामकारा दिवंक ना हय तर तुमी कितें म्हणटा ताका ना हिंगा येवन लोकां मदीं दिवंक जाय लोकां मदीं सॉरी मागूंक जाय लोकांकूय कळोंक जाय तूं युट्यूबार घालचें पळय धापड कित्याक मिडियाक कित्याक धरून ना तुवें मिडियाक धरून करा न्हू कितें कोत्ताले थँक्यू